G20च्या मिटिंगेक द गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे टुरिजम सेक्रेटरी आणि G20 सेक्रेटरीएटचे मेंबर हे आज हांगासर आयिल्ले. दॅट इज G20च्यो मिटिंग्स गोंयान ज्यो 8 जावपाच्यो आसा तितूंतल्यो 2 मिटिंग्स ह्यो मिनिस्ट्रल लेवल, वन इज ऑन हेल्थ मिनिस्ट्री लेवल एंड अदर इज ऑन टुरिजम मिनिस्ट्री लेवल. ती त्यांची ओवरऑल अरेंजमेंट्स आणि ओवरऑल तयारी कशा पद्दतीन आसतली इन्फ्रास्ट्रक्चर वायज आणि अरेंजमेंट वायज हे पळोवपा खातीर हाची रिव्यू मिटींग जाली. 17 तारखेच्यान सुरवात जाता. 17, 18, 19 एप्रील पयली मिटींग जाता. मे म्हयन्यान दुसरी मिटींग आसा. जून म्हयन्यान मेजर मिटींग आसा. फ्रॉम 5th of June टू 23rd of June कंटिन्युअसली 3 ग्रूप ऑफ मिटिंग्स आसा. सो दॅट ताज्या उपरांत इन द जुलय म्हयन्यान एक मिटींग आसा. अशा पद्दतीन 8 वेगवेगळ्यो मिटिंग्स जातल्यो. 21st of June ह्यो मेजर 21st of June योगा डेक आसतलें. सस्टेनेबिलिटी हो आमचो हितूंतलो कन्सेप्ट आसा. एवरीथींग ऑन सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल हाजेर अचीव करपा खातीर G20च्या हितूंतल्यान मिलेट्स, वोकल फॉर लोकल हें सगळें प्रमोशन जें आसा म्हणजे स्वयंपूर्ण गोंय हो एक कन्सेप्ट जो आसा G20च्या निमित्तान पुश केलो वयतलो. लोकलांक प्रेजेंटेशन दिलें वयता. कल्चरल एक्टिविटीज गोंयच्यो कल्चरल हें ताका दाखोवपा खातीर वेगवेगळे हेजेर डिस्कशन जालें. काही गजाली फायनलायज जाल्यो, काही फुडल्या मिटिंगेन फायनलायज जातल्यो.